बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वडवीक गाता. देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता. सर्वेस्परातय संतोष पावच्याक मरयेन आपलें जिवीत त्याच सर्वेस्पराक समर्पिलें. आज तोच जेजू आमकां ताचे संगी संतोष पावोंक आपयता. देखून ह्या जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकान थावन गीत संको ये 22 पान संको 30 आणि 1. आराधन आराधन स्वाधी sacramenta आराधन आराधन स्वाधी sacramenta भक्तीन मना कलत्या कळसा करता तुका नाम भक्ती मना कलत्या कळसा करता तुका नाम करता तुका नाम. जिवितासो उंडो तू आमकां मोगासो ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. जिवितासो उंडो तू आमकां मोगासो ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. तुजो सांगाता शेता तुजी कृपा लालेता. तुजो सांगाता शेता तुजी कृपा लालेता. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी यात्रेकता. आराधन आराधन स्वाधी sacramenta आराधन आराधन स्वाधी sacramenta भक्ती मना कलत्या कळसा करता तुका नाम भक्ती मना कलत्या कळसा करता तुका नाम करता तुका नाम. संसारासो उजवाड तू काळो धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश फांकोसो. संसारासो उजवाड तू काळो धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश फांकोसो. तुका मेळो का शेता आत्मीक सकत लालेता. तुका मेळो का शेता आत्मीक सकत लालेता. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेकता. आराधन आराधन स्वाधी sacramenta आराधन आराधन स्वाधी sacramenta भक्ती मना कलत्या कळसा करता तुका नाम भक्ती मना कलत्या कळसा करता तुका नाम करता तुका नाम. Alleluia, Alleluia,
महिमा देता आशीर्वाद प्रदान करता आशीर्वाद भोवस्वादीक जेजू, तुका आमचो मान आनी गौरव सक्रामेंतान तूं खरोच हजारा साय म्हूण आमी पाती येता. तुज्या हाजीरपणाद्वारे आमची जिणी तुवें सोबयल्याय, जिणी अर्था बरीत केल्याय, दैवीक सक्तीन आमकां तुवें भरल्याय. आज त्याच उपकार नियाळन तुका आमी अर्गां दिता. सोमिया, तूं आमच्या जिविताचें भंडार, तूं आमचें जिवीत चलोवपी. तुजे थंय आमकां समाधान मेळ्ळां, व्हरतो संतोश सुदादोसकाय तृप्ती आमी भोगल्या. आज तें सगळें नियाळून सोमिया तुजे समकार ह्या सकाळीच्या वक्ता हांव आयला. तुवें आमकां आशिर्वादीत करून जिवीत आनीक संतोशाचें केलाय. कश्टा संकश्टांनी अस्कतकायच्या मेटांनी आमी जिणी समकल्यारी तुका विधेय जावन तुका मानवोची जिणी जियोंक प्रयत्न करिनातल्यारी सबार पावटी आमच्या जिणयेर तुजो प्रकाश तुवें फांकयलाय. हें सगळें नियाळन सोमिया तुका आमी अर्गां दिता. मान बागयता आनी तुजी स्तुती वाखाणता. तुजे संगी करसूनचो हो वेळ फळादीक जावं दी. म्हजी जिणये मेटा तुज्या सांगातपणान समकल्ली जावन सदांच म्हज्या जिणयेन भावार्थाक वेंगूंक म्हाका करपा दी. आज तुजे मारिफात म्हज्या जिविताचेर लाभलेली सर्व आशिर्वादां नियाळता आसतना तुजी कृपा बेसावां म्हज्या जिवितान महत्वाचें म्हणलें हांवें वळखून तुका मान बागोवंक हांव हांगासर आयलां. रोजार मायेचें स्मरण करच्या ह्या बागे दिसा परत तुजे माथे मरयेचो उगडास आमी काडटा. हांव सोमिया, रोजार भक्तीपण आमकां सर्गींच्या राज्याची सतां जाणां जावंक, ती नियाळूंक आनी तांचे थंय आमची जिणी भावार्थाची कर्ण घेवंक एक आदार जावन तुवें दिलाय. सोमिया, 13व्या शतमानांत हांव अजून पर्यंत मरयेन दिल्ले संदेश नियाळन सर्व वायटांचेर जैत व्हरूंक रोजार भक्तीपण व्हरतो आदार जावन मरये मुखांतर तुवें आमकां फावो केलाय. हर एक रितीन तुजो आदार, तुजी सकत आमी रोजार भक्तीपण आदारलेले द्वारी लाभता म्हणलें मरयेन दिश्टीक पडचे द्वारे आमकां दाखोवन दिलां. आनी हें सगळें बेसांव नियाळन आज परत तुजो सांगात आपणावंक हांव तुजे समकार आयलां. मागणे आनी भावार्थाची जिणी सोमिया मरयेच्या जिवितान प्रामुख्यता घेवंक शकली. ती प्रामुख्यता आनी तें जिणयेचें लिसांव तिणें आपणाकच म्हूण जगोवन दवरूंक ना. बगार हर एका व्यक्तीक ज्या कोणाक ती मेळ्ळी तिणें तें दिलें. प्रत्येक रितीन ती प्रामुख्यता तिणें आपल्या तुज्या आपोस्तलांक दिली.
आणि ह्या आधुनिक संवसारांत जिवोवच्या हर एका क्रिस्ती भावार्थ्याक ती अजून दिवन आसा सोम्या. धर्मदूतांच्या कृत्यांत अध्याय 1 वाक्य 12 तावन 14 हातूंत आमकां कळटा की जेरुसलेमांत कशा अपोस्तलांनी हेर स्त्रियो सांगाता तुजी माता कळनासतना मागणे करच्या जिवितांत एकवटीत आसलेली सोम्या. आज मरियेचें जिवीत आमकां एक प्रेरण आनी आदर्शचें जालां. दैवीक कृपा आमच्या जिवितांत वाळोवंक ती कारण जाल्या. तिची विनवणी सबार तिने मनशा कुळा खातीर आजून ती दिते आसा. हर एक रितीन मोरयेचें जिवीत आज हांव नियाळतना सोम्या. तुजो सांगात म्हज्या जिवितांत व्हरतो म्हणलें हांव मानून घेता. मोरयेन तुज्या संवसारी मिसावान तुका सांगात दिलो. तें देवाचें योजन, देवाची खुशी आनी आपणाची ती जबाबदारी म्हणलें समजोन जें कितें तुज्या जिवितान घडोवंक आसलें तें सगळें घडचे खातीर तिणें सांगात दिलो. तशेंच म्हज्या जिवितांत हर एक रितीन तुज्या जिवितांतलें संवसारी मिसावांतलें प्रेरण घेवन म्हजी जिणी पेल्याक तुका परगट करची जिणी जावंक कृपा दी. सर्व रितीने जिविताच्या गुंडायेतावन हांवें अनुभव केल्ल्या सर्व आशिर्वादां खातीर तुका अर्गां दिता सोम्या. मोरयेन तुजे मातेन आपल्या जिवितांत तुका आपल्या गर्भांत वावोवचें भाग मेळिल्ले वेळार संतोषान सर्वेस्पराची स्तुती केली. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता म्हूण ती म्हणाली. म्हज्या धारोकातय हांव उल्हासता म्हूण ती आपल्या काळजा मनांत उच्चारूंक शकली. हर एक रितीन सर्वेस्परा देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या महात कार्यां खातीर ताच्या नांवाक जावं सदां महिमा म्हूण तिणें वाखाणलें. आज तिंच बोगणां तिंच चिंतना आटापून तुवें म्हज्या जिवितांत वतलेल्या सर्व आशिर्वादां खातीर कृपे बेसांवा खातीर तुका हांव अर्गां दिता सोम्या. आनी मोरयेच्या उतरां बराबर हांवें तुजी वडवीक घाता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सोम्यान आमकां ताजो सांगात दिला कृपे बेसांवांनी आमची जिणी भावार्थाची जावन जियोंक कश्टां कांतांत पिडे शिरेंत आमच्या अस्कत कांय अडचण आमी आसल्यार ताचो आशिर्वाद आमचेर पाठोवन ताणें आमकां ताचो सांगात दिला. तो सांगात आनी ती बेसांवां नियाळण गावया आमी गीत म्हजो आत्मो सोम्याची वडवीक घाता. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संख B90 आनी 4 पान संख 80 आनी 5. सोम्याची वडवी गात म्हज्या तारकातय उल्हासता.
आसा ताणें केल्यान महात कार्यां जिणेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां दाखयली दयाळाय तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो कित्याक सत्यवंता विचित कामां केल्या मागे वंश ते वंताचे नांव आपल्या रस्ते दाखयली दयाळाय तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो कित्याक सत्यवंता विचित कामां वंताचे नांव म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता म्हज्या तारकांतय उल्हासा ताणें केल्यान महात कार्यां जिणेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां ताणें भुगतां बैली आनी रित्या हाता धाडले क्रिस्तांक पाटी आपणाक भिये देल्या दाखयता तो काकू सदां संतती तांव संतती भुकेल्ल्या लोकाची ताणें भुगतां बैली आनी रित्या हाता धाडले क्रिस्तांक पाटी आपणाक भिये देल्या दाखयता तो काकू सदां संतती तांव संतती म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता म्हज्या तारकांतय उल्हासा ताणें केल्यान महात कार्यां जिणेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता म्हज्या तारकांतय उल्हासा मोगाळा जेसू म्हजें हें संवसारी जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जायचंय म्हण तुवें दिल्ली देख नियाळोंक मरी म्हाका एक प्रेरण म्हण हांव मानून घेता सोम्या हर एका रितीने जशें मरयेन तुज्या मेसावान तुका आदार दिलो सांगात दिलो तशेंच आज मरी म्हाका तोचो आदार फावो करता म्हणलें हांव भावार्थान मानून घेता सोम्या हर एक रितीने तुजें मेसाव तुजें कुर्सा मरण आपोस्तलांच्या जिणेंत तांकां आदार सुकलो संतोसून पैंच जालो म्हणलें बोगाप उदेशें आनी ह्या दुवारी ते भियोंक कंगाल जावंक
आधार सुकलेले जावन तांच्या जिवितांत भरवसून आसलेले स्थितीक ते पावले. तेव्हा कशें तुवें जुआंवच्या हातीन दिल्ली तुजी माता तांकां एक करून दवरूंक शकली. मागण्याद्वारे तांकां सर्गींच्या बापाचो आदार मागून बळवंत करूंक शकली. तशेंच आमच्या जिणयेंत तीच तुजी माता बळवंत करता. मागण्याच्या जिणयेक वेगळो कुलो दिता आनी भावार्थान तुका मानवून जियोंक आमकां एक प्रेरण जावन आसा सोम्या. रोजार भक्तीपणाद्वारे आमकां आमच्या अस्कत कुडीच्या सर्व वायट संगतींतले जैते वंत जावंक आदार दिता म्हणलें नियाळूंक आयच्या दिसा परत ती जागयता आसतना तुज्या पांयतळी आमचें जिवीत समर्पित हांव सोम्या. आमकां तुज्या गोपांत घे. आमचें जिवीत तुजे कुशे प्रकार चलोवंक तुजे मातेन आमकां प्रेरीत केलां तें नियाळन सदांच तुज्या हाजीरपणान आमची जिणी पवित्रपणान जियोंक करपा दी. आजून तें कोंताचें भक्तीपण आमकां बदलती दिवचें जालां. त्याच वेंगेंत तुजें हाजीरपण बघून जियोंक आमकां करपा दी सोम्या. सर्व रितींनी आमची जिणी संवसारी संगतींनी वेडो घालता आसतना संवसारी कुशलायेंक वेंगून जियोंक आपोवणें दिता आसतना संवसार आमकां क्षणीक संतोशा खातीर संवसारी संगतींनी विलीन करता आसतना तुजो सांगात आपणावन हर एक रितीन तुका सांगात दिल्ली मोरी आमकांय आज जागयता आसतना तो उलो स्विकार करूंक आनी तुजे थंय भक्तीपणान आमच्या मागण्यान भावार्थाच्या आचरणांनी तुजें उतर वाचून आमची जिणी पवित्रपणान जियोवच्याक तुजी कृपा आमकां लाभय सोम्या. ह्या सकाळींच्या वखत आयच्या दिसाची सगळीं योजना कामां आमच्या जिविताच्यो हर एक जबाबदारी दिसपडतो ग्रास जोडसो वावर भुरग्यांचें शिकाप हर एक संगती आमच्या कुटुंबांतल्या सान्याची पिडा शिडा हर एक कश्ट संकश्ट तुका समर्पित हांव सोम्या. मरयेन खाना शहरांत त्या कुटुंबाचे कश्ट समजून तुजे कडेन विनंती केली. आज तीच विनंती म्हजे खातीर ती करता आसतना ती करपा म्हाका लाभय सोम्या. ती बेसांवां म्हज्या जिवितांत उणेपण पयस करूंक अस्कत कायन खाड उडोवंक आनी सर्व रितींनी भावार्थाची जिणी जियोंक म्हाका तूं आदार दी सोम्या. आज तुजो मोग म्हज्या जिवितांत व्हरतो म्हूण हांव मानून घेता सोम्या. आनी सर्व रितींनी म्हजी जिणी तुका हांव समर्पितां सोम्या. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमची जिणी सोम्याच्या पांयतळी समर्पून गावया गीत म्हजे जिणयेंत तुजी खोशी करूंक शिकय म्हाका सोम्या. गीत संको ही 50 पान संको 140 तुझी खुशी करू शिकय म्हाका सोम्या. मुझे तूं कितें अपेक्षिता ते दाखय सोम्या. मुझे जिणयेंत तुझी खुशी करू शिकय म्हाका सोम्या. मुझे तूं कितें अपेक्षिता ते दाखय सोम्या.
एक वाट म्हाका खुशी तुजी करू दैवीक शेकून जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडू मुजे जिणेंत तुजी खुशी करू शिकय म्हाका सोमिया मुजे तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया दैवीक जानवार म्हज्या आत्म्याक वाडोवन सोडून येवं दी मोगतो तुजो सोम्या म्हाका तुजे थंय ओडून दी म्हजे जिणेंत तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया मुजे तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया मुजे जिणेंत तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया मुजे तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया आमच्यो गरजो आमची तेसावां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसाच्यार सुंच्या आमच्या भावा भयणी पासत आमी मागया ती आज तांच्या जिविता खातीर अर्गां दितात जल्मा दिसाच्यार सीता प्रतिभा तावनो कल्लातूर तावनो अविनाश लसरादो कलिना तावनो रेशमा रेगो बचपे तावन ऐशेर साम्युएल ब्रावो उर्वा तावन साळी सवो जल्मा दिसाच्यार सीता केल्विन लुईस आनी कॅरोलिन पिंटो बोरिवली ईस्ट मुंबय तावन जल्मा दिसाच्यार सीता मेलरॉय एल्फी वास खातार तावन जल्मा दिसाच्यार सीता सायमन आनी मार्सेलिन कोरिया कुळूर तावन लग्नाचो वार्षिकोत्सव आज संभ्रमतात 550 वार्षिकोत्सव आपल्या लग्ना दिसाचो उडास काडून देवाक अर्गां दितात जेकब क्लॉटिल्डा अल्मेडा मुल्की तावन वलेरियन आनी लिना डिसोजा मोगार्नाड तावन जिवितांत अनुभव केल्ल्या सर्व आशिर्वादां खातीर अर्गां दितात लिना मतायस काटये पडला तावन मोलिन डिलिमा मँगलोर तावन सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता लिली सिक्वेरा किनिगोळी तावन देवाक अर्गां दिता तेरेजा फेर्नांडीस मणिपाल तावन रॉबिन चांदनी रियान्ना फेर्नांडीस पालाडका तावन डेलिविया कुएल्लो सुरतकाल तावन जोसेफ अल्मेडा आनी कुटुंब सास्तान तावन बरें काम मेळ्ळ्या खातीर देवाक अर्गां दिता अनुश डिमेल्लो बँगलोर तावन देवाक अर्गां दिता आयरीन लोबो आजेकार तावन जिवितांत असल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता प्रत्येक रितीन याजक आनी धार्मीक भाव भयणी पासत मागतात वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस बँगलोर तावन आपले वैयक्तीक इरादे सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता अनिल डी सिल्वा तीर्थ हळ्ळी तावन जिवितांत भावार्थाची जिणेंत जियोवन सर्वेस्परा देवान जेजू मारिफांत बसयलेलें सस्नीक दायज जोडून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणी पासत सस्नीक विशय आमी मागया प्रत्येक रितीन ससनाचो विशय आमी मागता देवादीन रम्या फेर्नांडीस गुरपर कैकांबा देवादीन क्रिस्टीन डिसोजा मोडबिद्री देवादीन नतालिया आनी एंटनी फेर्नांडीस बेंदोरवेल देवादीन कोसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बचपे देवादीन मोंती डिसोजा शक्तीनगर देवादीन रिचर्ड डिसोजा फजीर देवादीन मेरी डिकोन्ना बेळमान देवादीन सिरिल डिसोजा आनी डोडी कुटुंबांतल्या सर्वंतरलेल्या भावार्थ्यां पासत आनी डिलिमा आनी लोबो कुटुंबांतल्या भावार्थ्यां पासत मागतात मँगलोर तावन देवादीन सेबॅस्टियन फेर्नांडीसाच्या आत्म्या पासत मागतात कारवार तावन देवादीन प्रिसिल्ला फेर्नांडीसाच्या
आत्म्या पासत मागतात कारवार तावन लॉरेन्स आनी पावलीन कोटिनोच्या आत्म्या पासत मागतात किन्नीगोळी तावन अंतरलेलो म्हयनो सोगणास देवादीन डोनाल्ड सल्डाना वेस्ट वसाय तावन देवादीन मॅक्सिम डिसिल्वाच्या आत्म्या पासत मागतात बँगलोर तावन देवादीन पॅट्रिक डिकुनाच्या आत्म्या पासत मागतात देवादीन जॉन पेरेराच्या आत्म्या पासत मागतात पेरमोदे तावन देवादीन बॉनिफास लिली मिनेजच्या आत्म्या पासत मागतात बळकुंजे तावन कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या बावटत्यां पासत मागतात सायमन आनी मार्सेलीन कोरेया कुळूर तावन हे आमच्या भावा भयणींक ससनाचो विशय आमी मागता तशेंच जिविताचे पयन मंदरसून वरच्या आमकां साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी जोडया. गीत नंबर ये 59 543 पेज नंबर 43. आयल्या बली भेटून तेंपलान तुझ्या बापा दळबाराच्या ल्हानवळ बावडा संगी वर्णिता तुका रायास संसाराच्या येदो वरतो तुझो वैभव गायता तुका हरयेची वाकांतात महिमा सूर्य संद्रेम दोगोर तुमून कुर्पे सागो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्ताताई मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटूंक आमी सांगाता जमल्या अवस्था विशेष रितीन पवित्र सबायेच्या दिसा भगवंत रोजार सायबीन हे स्मरण करता. मरिये मरिफात लाभलेले कोंताचें भक्तीपण सर्व रितींनी मनशा कुळान आपल्या भद्रतेक सर्गींच्या राज्याची सता नियाळच्याक आनी सदां दीस ती उगडास काडच्याक मरियेन दिल्ले एक हातेर आयच्या दिसा आमी उगडासाक हाडटा. सर्व रितींनी तुर्कांच्या त्या आडळते थावन जैत लाभोंक आनी सर्व रितींनी पवित्र सभा शाबीत उरोंक मरियेचें योगदान व्हरतें. मरियेचें जिविताचें प्रेरण आमकां सदांनीत प्रामुख्यतेन भरलेलें देखून आज परत मरियेक रोजार सायबीन म्हूण आमी उगडास काडटा आसतना आयची वाचपाय आमकां मरियेच्या जिविताचें प्रेरण घेवंक प्रत्येक रितीन मागण्याद्वारी भावार्थाद्वारी आनी सर्व रितींनी देवाची महिमा वाकणच्या द्वारी आमची जिणी ह्या संवसारांत जियोंक ती आमकां आपोवणी दिता. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो सबार फावटी आमच्या जिवितांत देवाची स्तुती वाकणच्याक मागण्यांत आनी भावार्थाच्या आचरणांनी आमची जिणी करसूंच्याक सुकून पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां समी आयतीं करया. आमचे उणेपण अस्कत काय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यांत, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणां जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनार. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. जेजू सर्गार सोडल्या उपरांत सीस ओलावीत नांवाच्या दोंगरार तावन जेरुसलेमाक पाटी परतले. जेरुसलेमांतावन ओलावीत चड पयस ना, चड उणें अर्द्या मैला तितलें पयस जायत. शहरांत पावतच ते रावतेले त्या माळये सालाक ते सोडून गेले. पेद्रू आनी जुवांव, जाकोबू आनी आंद्रे, फिलीप आनी तोमास, बार्तेलेमेव आनी मातेव, आल्बेवाचो पूत जाकोब आनी देशभक्त सिमोव आनी जाकोबाचो पूत जूद इतले जण. आनी जेजूची माता मेळोवन थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूचे भावूय तांचे सवय आसले. अशें ते एक मोणान कळनासतना मागणे करीत आसले. देवाचें उतर, देवाचें वडोपकार. श्लोक. शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोशान उडटा. कित्याक आपले किरकोळ चारांदासीचेर ताणें दयाळाय दिश्ट घाली देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. श्लोक. शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. दाखयता तो काकुळट आपणाक भियेतेल्यांचेर संततेचे संतती पर्यंत. श्लोक. शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. आपल्या बावल्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतेल्या आंकार्यांक ताणें दुस्पयटायल्यांत. पदवेदारांक ऊंच साणातावन ताणें सकला घाल्यांत आनी किरकोळ्यांक ऊंच उबारल्यांत. श्लोक. शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी ग्रेस्तांक रित्या आतांनी पाटी धाडल्यांत. इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. बिरमतीचे काकुळतीचो उगडास धरून आदलो. श्लोक.
शक्तिवंतानं म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भगवंत ताचे नाव. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. Deoarece uter icon tempaltat tin cărens bagi. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Serve sport तुमची सोवे आसो, तुमची सोवे आसो. लुका परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. 6व्या महिन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिलेच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले एका अंकवारी सरशी पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुझे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. त्या अंकवारीचे नाव मोरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे संगता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हणून आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्न तसो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवडकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनूय अंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मच्या भुरग्याक भगवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांसडी म्हण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे चर्शिलो गेलो. देवाचे उतर. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, भगवंत अंकवार मोरी रोजार सायबीन. रोजार रोझेरियम म्हणल्याचो अर्थ गुलाबाचें वर्त. हर एक रितीन परमळीक जिवीत मोरी आमकां तिच्या संवसारी मिसांवां मुखांतर दिता म्हणलें. आयच्या दिसा आमी संभ्रमचें भक्तीपण स्मरण आमकां उगडासाक हाडटा. मोरयेची जिणी सुरवेर तावन सोम्याक मानवाल्ली. खरी एक रितीन आपल्या आवय बापाय तावन जोडलेली देख तिणें तिच्या जिवितांत पाळण देवा बापाक मानता तसली जिणी ती जियेली. त्या खातीर आयच्या वांजलांत आमकां स्पश्ट जाता, देवाची माता जावंक तिका आपोवणें लाभता आसतना सर्व रितीनी मनशापणाची जिणी जियेता ती आपल्या जिवितांत सामाजीक कश्ट येवचे, हेरांचे संकश्ट आसचे ती नियाळटा. पूण देवदूता लागीं तें उसारन सांगता आसतना हें सगळें घडचें कशें म्हणलें एक सवाल ती करता आनी तेदुआ तिका लाभलेली जाप, परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. आनी हें उतर तिच्या जिवितांत ती खचित रितीन मानून घेवन
भावार्थाची जिणे जियोंक समकाता म्हणलें आयच्या वांजलाच्या आखरेक तिणें उचारच्या उद्गाराद्वारी आमकां स्पश्ट जाता। हांव सर्वेस्पराची साकर न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणल्या संगतीन भावार्थान देवाच्या योजना खालती मान घालता, देवाक वेंगता आनी देवाचे मिसांव करूंक आपणाकच समर्पिता। मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमची जिणी मोरये बरी परमळीक करूंक जशें एक गुलाब ओडतांत सोंपता आसतना हर एकल्याक ताच्या रंगाद्वारी परमळीक सुवादाद्वारी आकर्शीत करता, तशें मोरी तिच्या जिविता मुखांतर संवसारी मिसांवा मुखांतर भावार्थाच्या जिविता मुखांतर आमकां तिच्या जिणेंतलो परमळीक सुवाद फांकोवन आमकां देवा थंय आकर्शीत करता। आज तिचें स्मरण करता आसतना परत त्या कोंताच्या भक्तीपणाद्वारी आमची जिणी सोम्याक समर्पोवंक सर्गींच्या राज्याची सता जी त्या कोंताच्या भक्तीपणाद्वारी आमी नियाळता ती सगळीं आमच्या जिवितांत जियोंक आनी त्या मारिफात देवाच्या योजनाक आमच्या जिवितांत समर्पण करूंक आमकां उलो मेळटा आसतना आमी मोरयेची देख घेवया। जिवितांत सोम्याचो आदार परमोन्नताची सकत आमच्या जिविताचेर सावळी घालून सदांच आमकां भद्रती दिता म्हणलें मोरयेन शिकयलां। तें जिवितांत मानून घेवया आनी भावार्थाची जिणी जियोंक मागण्याद्वारे सोम्याक आमच्या जिवितांत प्रामुख्यता दिवंक गरजेचो आदार त्याच देवा बापा तावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागोन घेवया। आमेन। गीत नंबर C49 पानसंख्या 116। दोवानी बाईन बापा तू स्वीकार कर, मासा रक्तांतरी साच्या रूपांतर कर, मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता, जिणी देणी आमची तुका भेटयता, सुखांत तशें दुखांत तुजेर पातयेता, मोरये परी क्रिस्ता प्रकाशीत करता, सर्गीचे राज बांदून आमी वावुरता। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदवेदरा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात। तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या परिस्थितीच्या आदाराक सर्विस्फोर म्हणून घे। बापा, हांव कुंवार मोरयेच्या हातांनी आमची देणी तुका आमी भेटोवन दिता आनी तिच्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे गोठ नियाळून आमचें जिवीत बदलोवन जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानतात असलें जावं म्हण मागता। त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांत उबारता। सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया, वैश्य आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। भगवंत, हांव कुंवार मरी रोजार सायबिणीचो हिका आमी नमान करतना एका ताळ्यान तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता। आपल्या कुंवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे सक्तीन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी। ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात। तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता। पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान। ओ सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय। सर्वेस्पराचे नावी येता ताका
बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाचे इजर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावट सोगुट परगटोया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस सांग तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेसांची दाय कर मागता अंकवार मारी देवाची माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दम दुता आनी सर कळी तुका मानवल्यान विशेष करून सार नवलम सुगडणार जुजे फ्रेनार्ड मेट्स ब्लेसेड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे सुडी मारतीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेकांक शांती दियात देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती
ह्या शेळीच्या जेवणाक पयलली आमी सर्व सुभागी सोमिया तुझे भितर येवचे म्हाका फोवना तुझ्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ ಡಿ 34 ಪನಸಂಕು 150 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 156. काळीस मुझे राखो नसा सोम्या तुझ्या येण्या अत्रे गाना लाले नसा धनिया तुका सेवच्या जीवी दिवच्या जीवदातारा जीवित म्हाका लाभ संसाराच्या सळवंदारा सर्गाक म्हाका पाव प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा या पवित्र संस्कारान तुझ्या पुताचे मरण आणि जिवंतपण संतोष भरीत काळजान आमी परगटता. हे आमचे सोडवणेचे गुण हांगा भक्ती नियाळून ह्या संवसारान जेजूच्या संतोषांनी आनी कश्टांनी आमी एकवटो आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक पावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा मज सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओळखा संगी करया नामान माहिती आमच्या तारकाची आगी सर्या तिच्या मोगा मर्दी आमकां बाचावेची. बोडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारकाची आगी सर्या तिच्या मोगान वाढती आमकां उर्वशाची. केदे वर्ते बाग मोरयेचे प्रसू जावचे आपल्या देवा आवय तरी हांव रावचे सर्बेसाच्या देख जावं सोपच्या.